दंड आनी चड वीज बिलांक तोंड दिवपी वीज गिरायकांक सुटका दिवची अशें गोंय वाजिन्य आनी उद्देग मंडळान राज्य सरकाराक उलो मारला। जीसीसीआयन दंड नासतना जोडिल्ल्या भाराच्या नियमीकरणा खातीर 6 म्हयन्याची मुजत मागल्या आनी गिरायकांक चड जागृताय मेळची म्हणून केव्हीएच आधारीत बिलिंग अंमलबजावणी स्थगीत करपाची विनवणी केल्या। केव्हीएच आधारीत वीज बिलिंग चालीक लावपा विशीं जीसीसीआयन हुस्को उक्तायला आनी जायत्या गिरायकांक नव्या बिलिंग पद्दती विशीं फावो ती जागृताय नासतना वीज बिलांत व्हड प्रमाणात वाड जाल्या असो आरोप केला। खर अंमलबजावणी 6 म्हयन्यां खातीर स्थगीत करपाची मागणी चेंबरान केल्या आनी वीज घटाक व्यवस्थापन, उर्जा कार्यक्षमताय आनी चड बिलां टाळपा खातीर उपाय येवजणे विशीं व्हड प्रमाणात जागृताय मोहीम सुरू करपाचो उलो मारला। वाडट्या खर्चाक लागून आनी संवसारीक आर्थीक आव्हानाक लागून घरगुती आनी उद्देग धंद्याक पयलींच आर्थीक दबाव येता अशें जीसीसीआय अध्यक्ष प्रतिमा धोंड हांणी सांगलें। वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारा सयत सरकारान हस्तक्षेप करून गिरायकांक सुटका दिवची अशें आवाहन तिणें केलां। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।